उगवे कुळ्याक जोडपी पुलाचो बुन्यादी फातर कोसळ्ळा. भर पावसांतले हे घडणुकेक घेवन थळाव्यांनी चिंता उक्तायल्या. अशे तरेच्यो घडणुको घडच्यो न्हय ह्या खातीर जतनाय घेवपाक जाय, लोकांनी मागला. पुलार बुराक पडून भितर फातर कोसळ्ळा. अशे तरेच्यो अनेक घडणुको घडूं येतात. प्रवास करता आसतना वाहनांक अपघात जालो जाल्यार मोठ्या प्रमाणात मनीसहानी जावं येता असो भंय लोकांनी उक्तायला. वाठारांतल्या हेर पुलांची तपासणी करात थळाव्यांनी सरकारा कडेन मागला. आयज आमी हिंगा उगे पुलाचेर उबे आहाय आनीक 2 दीस जाले हो फावंडेशन स्टोन जो केल्लो पुला सायडीक तो फावंडेशन स्टोन सयत भितर गेला आनी तो भरपूर रिस्क आहा तेका ते भितरल्यान आनी इल्लो कोसळो जातात. मुखार जायतो पावसूय पडपा आहा सो पावसाचे तर आनी कोसळो वचपाक शकता. सो सेकंडली म्हणल्यार आतां अशे ट्रक येताय वयताय सो सेफ्टी चोवपाक गेले जाल्यार डेंजर आहा हिंगा आतां. सो लोडा ट्रक येताय जावं लोक येता वयता पुलूय कोसळपाक शकता आनी कोण पडोंकूय शकता. सो मुगे एक डिपार्टमेंटा कडेन एक सांगपाक सोदता की तेमी येवन इन्स्पेक्शन करप आनी सगळीं कामां आमीच सांगोन हें इन्स्पेक्शनाक येवप हें सारकें न्हू. सो ऑफिसान लोक बसताय तांकां पब्लीक पेमेंट करता सो म्हणटकीर तेमी इन्स्पेक्शन करप आसता. हें पावसा खूंय पडलां कितें जालां हूं ब्रीज आसताय थिंगा जायते आसता ते मातशें तेमी सडन ते ऑथरायज कोण आसाय तेमी येवपाचें आनी तें मातशें पळोवपाचें. पूण हें जाता तितले बेगीन आमकां केलो जाय कित्याक कोणूय त्रासां पडलो आमकां नाका. सो अशें जाल्यार आमी सांग्यार चोयताय की डेव्हलपमेंटा वतान आमी मातशें खूब हाटी आहाय बोगोर सगळें सांगपा पडटा हें करपाचें तें करपाचें. मातशें हेचेर गोव्हर्मेंटान लक्ष घालची. आतां हें केल्लें 2003 तेच्या पयलीं हो ब्रीज हिंगाच मोडोन पडलो तो कोणाक तेन्ना त्रास जावं नये. स्वप्ना हातोडेर तो ब्रीज मोडोन पडलो आनी तेचे उपरांत मागीर जायते वर्सांनी पाणू आहलो तेन्ना आमगे पाणू वचून नायक MLA आहलो तेन्ना हो ब्रीज बोवाळ मारून तेणें तो केल्लो आर्मी ब्रीज केल्लो पयलीं. मागीर तेच्या फाटल्यान वचून हो ब्रीज केल्लो. आतां हो केल्लो अरावंड 23-22 वर्सां जालीं. सो मागता बेगीनूच हे डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष घालची आनी हे कोणाकूय कितें प्रॉब्लम जायना. सो हो फातोराचो तुमकां दिश्टी पडटा हो फोन वाडत वयता आनी हो फोन वाडत वयता. आतां आनी वाडटलो कित्याक तितलो पावस अजून पडपाक चालू जालो ना. सो चोय आनी थिंगा लायटीचेंय बीन आहा सो चलोन वचपाचेंय बीन मातशें हेचेर गोव्हर्मेंटान मातशें चोयचें. सो उदक आतां भरोन येता हे सायडीच्यान भरोन उदक अशें येतलें सो ब्रिजा सारकी तेंकता उदक म्हणटरीन येवन ते कन्सर्न डिपार्टमेंटान येवन मातशें तेचेर लक्ष घालचें आनी चोयचें. सो ही 2 उतरां आनीकूय आमचे 2 ब्रीज आहाय तेवूय हांव दाखोवपाक सोदता तुका. सो ते बारीक ब्रीज तेजेय मेंटेनन्स गरजेचें आहा वो ना तें गोव्हर्मेंटान मातशें तेजेरूय लक्ष घालचें.